फाट्यार घालपाचें एकूच कित्याक आमकां मॅसेज फॉर हंगर स्ट्रायक करून फक्त रावपाचें नासलें, आमकां एक मॅसेजूय दिवपाक जाय आनी ती मॅसेज कोणाक तो प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा की तेजें रक्ताचें नातें ना ट्रायबलांसा वांगडा नाजाल्यार गोंयकारां वांगडा, तेंचें सामाजीक आनी भावनीक नातें आसा आनी ही प्लेसूय आमी अशीच आयडेंटिफाय केल्या की फाल्यां तेका तो वयतलो असो आनी सांजचो तो परत येतलो आनी 3 तारीख पर्यंत तो इतले फावटी मारतलो सो तेका दिसपाक जाय की हांगा एक रक्ताचे आदिवासी आनी बाकीचे नीज गोंयकार कशे आयज आपल्या जाग्या खातीर, आपल्या उदका खातीर, आपल्या जमनी खातीर, आपल्या जंगला खातीर उपोशणाचेर बसला. म्हणजे हो प्रमोद सावंत जो अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय हेज्यो गजाली करता तो सगळे हेजे जे तत्व आसा पळय तो फेल ठरलेलो आसा आनी तेका पळोवपाक जावंक जायना ती. तो जेन्ना पावलो तेका ते आमचे हे दिसले जर न्हू स्टिफ्लॅक्स आनी सगळे हे दिसले आमचे, तो नदरेन तो सकयल देंवपाक जाय. त्याची ती नजर आहा पळय सकयल देंवपाक जाय की इतली वर्सां आतां 3 वर्सां सुमार तो ट्रायबल मिनिस्टर आसलो आनी ते हे नारे हे सगळे नारे पळय घोशणा तेणी केल्ली म्हणून तेका एक मॅसेज आनी सरकाराक एक ठामपणे मॅसेज घेवपाक आनी आमी कश्टकरी जशें भाऊन सांगला आमी कश्टकरी लोक, शेतकरी लोक आमी एक फूल मॅसेज दिवपाक लोकांकूय हितून अवेरनेस जातली, जागृती जातली. आमचो तुषार जो आहा तो आयज बिरसा मुंडा म्हण जावन येयल्लो, तुमकां तो परत सेपरेटली तुमी तेची म्हायती घेया. सो एक मॅसेज आमी दिवंक सोदता आनी भगवान बिरसा मुंडाचो आशिर्वाद आमकां जाय कित्याक जल, जमीन आनी जंगल हे वाचोवपाक जो ब्रिटिशा वांगडा तो लढलेलो तशेंच हे ब्रिटीश रुपी बीजेपी सरकार, हे कौरव रुपी बीजेपी सरकार, बीजेपीची डिपार्टमेंटां, बीजेपीची पंचायत, बीजेपीचो झेडपी, बीजेपीचो आमदार, बीजेपीचो सरपंच सगळे आयज हे हांगसर आमकां आमचे फाटी लागलेले आसा. म्हणून आमी सांगलेले की आयज सगळे एक हे ड्रेस घालून सगळे बिरसा मुंडाचे अवतार कशे जावन येयल्ले आसा, बिरसा मुंडाचे अवतार कशे जावन येयल्ले आसा आनी तेजो आशिर्वाद आमचेर आसतलोच. तो